नमस्कार सगळ्या म्हापशेकारांक आनी गोंयकारांक हांव देव बरें करूं म्हणटा। हांव जितेश कामत। अजून गोंयान मॉन्सून सुरू जावंक ना, पूण काल जो उटंगाराचो पावस पडलो, एक दीस पडलो, एक दिसूय न्ही, अर्दो दीस जो पावस पडलो, तातूंत आमी जर पळयत जाल्यार म्हापशा पूर सदृश्य स्थिती ही उपस्थित जाली ही आमकां पळोवंक मेळ्ळी। अशें म्हापशान हाजे पयलींच केन्नाच पळोवंक ना की खंयची स्कुटर व्हांवून वता, गाडयो व्हांवून येता, अशें केन्नाच म्हापशान जावंक नाशिल्लें। पयलीं अशें मुंबय सारक्या जाग्यार जातालें किंवा पणजे उदक भरतालें, कारण ह्यो ज्यो एरियाज आसा म्हणजे मुंबय किंवा पणजे ह्यो समुद्राक सारक्यो लागीं आशिल्ल्यो सिटी आनी ताका लागून लो लायिंग एरियेन आशिल्ल्या कारणान थंय भरते आसतना जर पावस पडत जाल्यार उदक सगळें थंय साचता। पूण इतलें सगळें आसतना सुद्दां मुंबय जर आज पळयत जाल्यार इतली वेवस्था ताणी बरी केल्ली आसा की खूब कडेन बायखळा आनी खंय खंयची मेन सिटी एरियाज आसा जातून उदक भरताले, अश्योच गाडयो व्हांवून वताल्यो, तें आज आमकां पळोवंक मेळना दृश्य। दुसरें आमी पणजे सुद्दां खूब प्रमाणान आज जर पळयत जाल्यार उदक भरपाचे काही ठिकाणी बंद जाल्ले आसा। पूण म्हापशान हाजें परतें जालां, कित्याक आमी सदांच म्हणटा म्हापशा सिटी आशिल्ली ती विलेज जाल्या, आनी आज जर पळयत जाल्यार ही फुडली स्थिती म्हणजे म्हापशेचो विध्वंस हो जावंक लागला। एका जर पावसान म्हापशान अशें उदक साचता, असो उदकाचो लोट येता जाल्यार हाजो गंभीर विचार हो म्हापशेकारांक करचो पडटलो। हातूंत फक्त जे पब्लीक रिप्रेझेंटेटिव्ज आसा, जे आमी निवडून दिता ते लोकप्रतिनिधी आसा, तांकां दोश दिलो म्हणून जायना, तांचो दोश आसाच, पूण सगळ्यांक चड दोश हो त्या लोकांचो जे हांकां मतां घालता आनी वारंवार निवडून दिता। त्या म्हापशेकारांनी विचार करपाचो गरज आसा की म्हापशाचें तुमकां बरें जाल्लें जाय काय अशेंच पाड पडिल्लें जाय तें। कारण आतां सामको कळस जालो, एक खंयच्या पक्षाचो विचार करून, एक खंयच्या आपल्याक बरो आसा मनीस म्हणून अकार्यक्षम अशें तुमी पब्लीक रिप्रेझेंटेटिव्ह निवडून दिता। आनी आज जी स्थिती उपस्थित जाल्या हाका पूर्णपणे जर दोशी कोण आसत जाल्यार ते म्हापशेकार आसात जे 10,000 आनी ऑड फिगर म्हापशेकार आसात, जी आपली मतां घालून घालून परत परत ते वारंवार त्याच मनशांक मतां घालता। आज म्हापशानूच न्ही, आमी गोंयान सुद्दां खूब कडेन पळयलां की लोकशाहीचो मार्ग आसतना सुद्दां लोकांनी डायनेस्टीज तयार केल्ली आसा, आनी म्हापशाय त्या डायनेस्टीचो एक पार्ट। आनी ही डायनेस्टीज तयार केल्ल्या कारणान जे लोकप्रतिनिधी आसा तांकां लोकांचो कसलोच भंय उरिल्लो ना, तांकां होय भंय उरिल्लो ना की आपल्याक बाबा निवडून दिवचें ना, कारण तांकां पूर्णपणे खात्री आसा की हे जे मतदार तांचे जाल्ले आसा आनी आपली पूर्ण आत्मा जो आसा तो हांच्या पांया कडेन घाण दवरला, आपलो आत्मा जो आसा तो सरेंडर केल्लो आसा हांचे फुडें। आनी आतां ते उरिल्ले ते डेड बॉडीज कशे आसात, हांव तांचे कडेन मागता की मनीस जाया, डेड बॉडीज कशे वागूं नाका। दोळे तुमकां देवान दिल्ले आसा, तकली दिल्ली आसा, स्वता आपल्या तकलेचो आपले ओपिनियन दवरा, आपल्या तकलेचो बुद्धीचो वापर करा, आनी फुडल्या फावट मतां घालतना ह्या सगळ्यांचो विचार करून असो मनीस निवडा जो म्हापसा मतदारसंघा खातीर विधानसभेत आवाज उठोवंक शकता, म्हापसा मतदारसंघाचें नांव वयर काडूंक शकता, म्हापसा मतदारसंघान जो विकास गेली 25-30 वर्सां जावंक ना तो 5 वर्साच्या कार्यकाळान करूंक शकता। कारण जो पब्लीक रिप्रेझेंटेटिव्ह आसा, जो आमदार आसता किंवा कोणी जर कावन्सिलर आसा, ताका संविधानान 5 वर्साचो काळ दिल्लो आसा, 25 वर्सांनी। 25 वर्सान कोणें 25 कामां केली जाल्यार म्हज्या खातीर तो अत्यंत फेल्युअर असो पब्लीक रिप्रेझेंटेटिव्ह। म्हणून हांव तुमचे कडेन मागता असो मनीस निवडा जो 5 वर्सान 25 ते 50 कामां करूंक शकता, 5 वर्सान अशें म्हापसा डेव्हलप करूंक शकता की तुमी केन्ना स्वप्नान सुद्दां चिंतून नाशिल्ले। आनी हांव तुमचे कडेन परत एकदां मागता की इनकॉम्पिटंट नाका म्हणून दुसरो इनकॉम्पिटंट निवडून दिवं नाका। तकली वापरा,
क्षमता पळया कोण उलोवंक शकता तो. विधानसभेन वचून थंय फुगडी घालपाची नसता. विधानसभेन थंय जे आपलो मतदारसंघ आसा ताजे प्रश्न प्रखरपणे मांडपाचे असता आनी ताज्या खातीर भाशा जाय, ताज्या खातीर वील पॉवर जाय, ताज्या खातीर खंयच्या पक्षार निवडून आयलो किंवा खंयचे पयशे वांटून निवडून आयलो म्हणून तो मनीस थंय प्रश्न तुमचे मांडूंक शकना आनी कसलीच उदरगत म्हापशेची करूंक शकना. म्हणून हांव तुमचे कडेन मागता की आज तुमी जो सीन पळयला म्हापशांत जाला ती दुर्वेवस्था पळयल्या ताजी पब्लीक मेमरी शॉर्ट म्हणून विसरूं नाका. लक्षांत दवरा. ही एकूच गजाल ना म्हापशांत. म्हापशांत भोंवा, दोळे उगडून भोंवा आनी सगळे पडे पळया कितें चल्लां तें. आज वता तें गार्बेजीचें साम्राज्य, आज वता ते जमनी बळकावपाचे कटकारस्थाना चालू आसा, आज वता थंय रस्ते फोडिल्ले आसा. 1 वर्स पयलीं जे हॉटमिक्स घाल्ले ते आज परत पायपलायनी घालपाक फोडल्या. अरे तुमकां खबर नाशिल्लें, गव्हर्मेंट डिपार्टमेंटांक खबर नाशिल्लें किंवा ह्या सगळ्या गव्हर्मेंट डिपार्टमेंटाक हँडल करपी जो आमदार आसा ताका खबर नाशिल्लें की बाबा थोड्या तेंपान पायपां घालपाक फोडपाचें आसा म्हणून. अरे पयलीं तुमी इलेक्ट्रीक केबल घालपाक फोडले, परत हॉटमिक्स घाले, परत फोडले आनी आतां पावसाच्या तोंडार जेन्ना 15 मेक सूचना आसा गव्हर्मेंटाची की 15 मेच्या उपरांत हॉटमिक्सिंग करूंक जायना, डांबरीकरण करूंक जायना कारण तो रोड व्हांवून वता अँड दीस इज अ बिगस्ट लॉस फॉर पब्लीक एक्सचेकर. आमच्या तुमच्या टॅक्सांचो पयसो वाया वता आनी ताका लागून सांगिल्लें आसा की 15 मे उपरांत केन्नाय पावस पडूंक शकता तेन्ना हॉटमिक्स कामां ही करप ना किंवा कसलेंच डांबराचें काम करप ना. तरी आसतना आनी 15 मेच्या